हेलीज डिकोस्ता, अरे बटाडिया तुका हांव सांगूं सोदता, तुवें जो पळय फेसबुकाचेर जो पोस्ट एक अपलोड केलाय पळय म्हाज्या नांवान आनी कितें कितें घातलाय तुजे सगळे तुवें पॉयंट्स घातलाय आनी तुवें जें एक्सेप्ट केलाय तुजी इलिगेलिटी ती तुका हांव ब्रीफ करता आनी तुका हांव क्लीन एन्ड क्लियर सांगूं सोदता. तुज्या पयल्या पॉयंटा प्रमाणे हांवें म्हापसा मुन्सिपालिटीक कंप्लेन दिल्या, येस डेफिनेटली हांवें दिल्या, आनी त्या कंप्लेनी प्रमाणे म्हाका म्हापसा मुन्सिपालिटीन तुज्या घरा कडेन इन्स्पेक्शन करून तुजी जी इलिगेलिटी थंय चलता हें पळोवन म्हाका स्टॉपेज ऑर्डर दिल्ली आसा. आतां ह्या स्टॉपेज ऑर्डरी वरसून तुवें हो जो पोस्ट घातिल्लो आसा आनी त्या पोस्टाचेर तूं सगळें कितें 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 बरयल्लें आसा तें सगळे गोंयकारांनी पळोवं शकता हेजेर आसा. सो त्या पॉयंटा प्रमाणे तुवें पयलें खंयच्या तरी सालान खंय तूं तसो मेन्शन केलाय तुवें त्या तूं इयरा प्रमाणे तूं पयले पूल एन्ड स्नूकर चलयताले विथ द किचन, ओके थंयसर तुका लायसन आसलो. ताज्या उपरांत तुवें जे पळय कॅनल डॉग्सांक लागून दवरलेले पळय जी भटकी कुत्री आसता गांवा वयली तेंकां हाडून दवरताना तूं कॅनल म्हणून स्टार्ट केलें, तेजे तुवें लायसन घेतलें पॅट 79 स्टॉपा प्रमाणे, ओके चल तेजे लायसन तुवें घेतलें हें तूं एक्सेप्ट करता. आतां जेन्ना तुवें थंयसरलें तें मोडलें तूं सांगताय थंयसर लिकेज आसा आनी त्या कारणान आपूण सगळें मोडलां आनी आतां आपूण फुडलें काम करता जाल्यार ह्या कन्स्ट्रक्शनाक तुवें लायसन घेतलंय, तुवें म्हापसा मुन्सिपालिटीचें परमिशन घेतलंय काय तुका जाय तें करतलें तूं. जर तुका दोन लायसनां थंयसर जर जाय पडटा सेपरेट सेपरेट करपाक तिसरें लायसन तुका लागना रे, कित्याक लागना? तुजो म्हापसाचो जो पळय सो कॉल्ड एमएलए आहा न्हू तेका लागून तेज्या बेजार तूं दादागिरी करूंक सोदताय, म्हापसाकारांक दाखोवंक सोदताय की आपूण पळय कितलो स्ट्रोंग आसा आनी आपूण इलिगेलिटी करूं शकता म्हणून हा ते करूंक सोदता आनी ताजो तुका सपोर्ट आसा म्हणून हो फोटो तुजे आमी सगळे पळयल्ले आसा, ते झाडां बिडां हे करता कांय जावपाचें ना सोड. ताज्या उपरांत तूं म्हणटाय कितें सांग की हांव एक्स्ट्रॉशनिस्ट म्हणटाय, म्हाज्या वांगडा एश्ले नरोना आनी कोण आसात तेंची नांवां घेताय तूं थंयसर घातलेले आसा आनी ती सगळी एक्स्ट्रॉशनिस्ट म्हणटाय. फर्स्ट थिंग तुका हांव क्लियर करूंक सोदता, तुजे जी केस जाली मरे आनी जी रेड जाली पळय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची ती रेड हांवेन घातिल्ली एश्ले नरोनान बीन न्हू, कित्याक एश्ले तुजो एक बऱ्या पैकी फ्रेंड बरें मागपी फ्रेंड आनी ताणें म्हाका सांगलेले हे जे मॅटर आसा ते तुका आपूण चेडवाचे दिता विक्टिमांक त्रास जालो कित्याक आहा ते मॅटर पळय त्या प्रमाणे पळय म्हणून. हांव तुका क्लीन एन्ड क्लियर सांगूं सोदता हांव वन मॅन शो करता, हांव तुज्या भाशेन मरे हे ते परचेस करपाक वचना खंयसर खंयचे एनजीओ, तुजे जे क्रायम कंट्रोल खंयचे तरी हाडलंय मरे एनजीओ आनी तेका आमचेर कितें कितें पर्सनल उलोवपाक लायले आनी ते पर्सनल हितून त्याच फोनान पडल्यान तेजेरूच एफआयडी बसले सो आमकां कांय फरक पडना. उरलो प्रश्न तूं जो पळय सांगताय न्हू तुज्या ह्या केसीक लागून तुमचे ज्यो कितें एफआयडी जावपाच्यो आसल्यो पळय त्यो एफआयडी जाल्यो आनी तुमचे मॅटर आसा ते कोर्टाक पावल्ले आसा. सो ह्या हितून एश्लेक सुद्दां हांवें सांगलें की बाबा म्हाज्या मॅटरान हांव जेन्ना हात घालता तेन्ना हांव कोणाचें आयकना कितें आनी म्हाका हांव करेक्ट आहा त्या केसीक हांव झगडटा खोट्या केसीक हांव झगडना आनी हांव म्हाका एक्स्ट्रॉशनिस्ट म्हणपाक न्हू रे. पयली तुजे कडेन जर व्हिडियो आसा जावं कितें ऑडियो आसा जाल्यार तूं दाखय, तूं म्हाका वळखता जावं कितें हें आसा तूं दाखय मरे तुजे कडेन कितें आसा तें आनी तुजेन जें घातलाय पळय न्हू की खंय खंय तूं हांव खंय तरी एक्स्ट्रॉशन करपाक फुडें येयला आपल्याचेर अमके केसी घातले, हय हांवेन केसी घातल्या ना म्हणिना हांव तुका केसी घातल्या, आतां तूं प्रूव कर की तूं खंय तरी इलिगेलिटी अख्ख्या गोंयाक करिना म्हणून आनी हांव प्रूव करता की तूं इलिगल काम करता म्हणून. तूं जे क्रुएल्टी करता जनावरां कडे ते तुजे खंय तरी तुकाय खबर आसा खंय खंय तुज्या रेडी पडल्या आनी कितले रेडी पडपाच्यो आसा पळय न्हू तें तुका खबर आसा आनी तूं भियोन खंय तरी लोकांक दाखोवपाक लागून हो जो पोस्ट तुवें पळय घातलाय न्हू तो सगळो लोकांक आबूज करपाक लागून, लोक आबूज जावचे ना पयले पयले मरे खतखतो सगळ्याक येता ज्या दिसा थंड जाताले न्हू त्या दिसा लोकांक कळटा तूं कितलो फटींग आसा आनी खरो आसाय तो. म्हाका भितून कांय फरक पडना, तूं म्हाजी इमेज टार्निश करताय, तूं म्हाज्या फॅमिलीक वायट उतरां म्हणटाय, तूं म्हाका गाळयो सोवताय, तूं म्हाका चोर म्हणटाय, तुका जें म्हणूंक जाय तितलें म्हण आय डॅम केअर, म्हाका भंय दिसना. कित्याक सांग जेन्ना हांव खऱ्याक आसा मरे म्हाका कोणाचो भंय ना. तुका लागून जे विक्टीम पळय आसा आमच्या केसीचे न्हू ते बेघर जाले, ते ल्हान भुरगे तेका तुवें कामांक दवरलंय फटींगपणाक येलाय आनी खंय तरी तुवें सेक्शुअल हॅरेसमेंटाची तुजेर केस बसल्या बरोबर तूं तेज्या घराकडे सुद्दां वचोन येयलें, तुवें डायरेक्ट केस करूंक जाय
तू डायरेक्ट त्या चोरवाच्या घराकडे वचन तसं तुझे ते पळे कोण तरी ती केअर टेकर असत पळे घरातून त्यांना धाडून त्यांना त्रास केले ते काय त्या चोरवाक सुद्धा बेघर केलंय सो तू काय बरे काम करिना हे आमकां खबरूच असा सो हांव म्हणूंक सोदता ताज्या उपरांत की तू जे पळय सगळ्या लोकांक जगाक आड्डून सांगताय न्हू की ऐश्वर्या साळगांवकर एक्स्टॉर्शनिस्ट आनी कितें म्हाका काय फरक पडना अख्खे जग म्हाका वळखता उरलो प्रश्न तू शिवसेनेचेर आयलाय शिवसेनेचें नांव जर हांवें घेवन जर खंय तरी तुजे कडेन जर एक्स्टॉर्शनाक येयला न्हू रे प्रूव कर कळ्ळें बेश्टे ते पोस्ट घातलें तशें बेश्टे बरोवन घातले म्हणून जायना तू प्रूव कर की खंय तरी हांवें शिवसेनेच्या नांवाच्या अंडर रावन तुजे कडे खंय तरी पयशे मागला जावं कितें डिमांड केल्लो आसा फोटींगपणाचे जे लोकांक पळय संभ्रमीतपणां करताय न्हू ते बंद कर कितें ताच्या उपरांत तू म्हज्या फॅमिलीचेर पावताय म्हाजी फॅमिली तुज्या दाराचेर केन्ना येयल्या हा तू केन्ना सरे तू पयशे आतां पळयला आसतले हांवें बॉनली पळयल्या हांव जन्माचे पळोवन येयला पयशे कितें ताज्या उपरांत तू म्हाका कितें कितें म्हणटा म्हाका कांय फरक पडना तू जो पळय हो पोस्ट घातला न्हू तो पोस्ट एक्च्युअल म्हाका एविडन्स आनी म्हाका दिसता बरें केलें तुवें पोस्ट घालून हो कित्याक सांग तूं खंय तरी एक्सेप्ट करता स्वताच्या तोंडान की तू ह्या केसींनी गुटलेलो आसा सो हांव खंय तरी आमचे जे गोंयचे सीबीआय बीन जे आसा पळय न्हू त्या स्टाफाक हांव सांगूंक सोदता की हेजेर खंय तरी लक्ष दवरा कित्याक सांग हो स्वता सांगता तो खंय तरी गन बीन खंय विकपाच्या बांदगडींनी आसा म्हणून सो खंय तरी भायर आतंकवादींक बीन जर कितें जर भायल्या भायर जर गना बीन सप्लाय करता जाल्यार हेजेर वॉच दवरचे सो हांव हे सांगूंक सोदतां आनी रिक्वेस्ट करूंक सोदता की हेजेर वॉच दवरा म्हणून खंय तरी आनी जे पळय तुजेर ज्यो हांवें कंप्लेनी घातल्या जावं कितें आसा हेजे तुका प्रती उत्तर सगळे गावतले ऑफिशियल गावतले लिगली गावतले तुज्या भाशेन बेश्टे फेसबुकांचे पोस्ट घालून बीन तसले न्हू कितें ज्यो तू गाळयो सवलाय मुन्सिपालिटीन येवन म्हाका गाळयो सवलाय धमकी दिलाय ते तुजे कोण तरी केअर टेकर पे कोणाक घेवन येयला न्हू तांकां घेवन तू गाळयो सवताय न्हू सगळें तुका हांव दाखयता डोंट वरी तुका हांव एक्सपोज केल्या शिवाय रावचें ना आनी तुका एकूच सांगूंक सोदता ऐश्वर्या वन मॅन शो करता कळ्ळें ऐश्वर्या फाटसून ना एशलो एशले तो नरोना कोण म्हणटा पळय तो ना आनी कोण ना म्हाजो मानलेलो भाव आयज तुका लागून तुज्या फ्रेंडशिपीक लागून तो आयज म्हाजे कडेन कोत्र जाल्लो आसा म्हाका कांय फरक पडना जेन्ना हांव म्हाज्या प्रोफेशनान येता म्हाका प्रोफेशन फर्स्ट मागीर बाकीचे गरोवपा बीन सगळो मागीर बाकीचो मागीर घरपण बीन हांव सगळे घराकडे घरान दवरून येता जेन्ना हांव घराच्या भायर पावल दवरून येले तेन्ना हांव म्हाज्या प्रोफेशनान येता म्हाका कोण लागना हांव खरें कितें आसा तेका झगडटा हांव खोट्याक झगडना ते मागीर पळोवया आनी तुका हांव एकूच सांगूंक सोदता दीस रिक्वेस्टा तुवें जर म्हाजेर एक्स्टॉर्शनिस्ट म्हणून वयता थंयसर जे कितें पोस्ट घातले आनी वयता वयता थंयसर लोकांच्या ऑफिसांनी उबो रावन म्हाका ज्यो गाळयो तूं सवताय तूं प्रूव कर की तूं उलयताय पळय न्हू ते खरें उलयताय काय खोटे उलयताय ते आनी तुका मेन थींग हांव सांगूंक सोदता 12 तारखेक इन्स्पेक्शन आसा त्या टायमाचेर म्हापसा मुन्सिपालिटीन तुका नोटीस दिल्ली आसा की तुजे कडेन जर ते जे तू इलिगल घरा कडेन जे काम करता धुळेरान ते काम तुजे सारखे आसा जाल्यार ते लायसन प्रोड्यूस कर म्हणून ते लायसन प्रोड्यूस कर आनी ताज्या उपरांत तूं लोकांक दाखय की बाबा हय आपूण हे लायसन घातल्या आनी आपूण हे लिगली काम करता म्हणून जे उत्तर आसा ते तुका मुन्सिपालिटीन दिवंक जाय म्हाका हांगासर फेसबुकार दिवन लोकांक तूं बुचकाळेन धरूं नाकाय लोकांक भ्रमीत करूं नाकाय जे कितें आसा उत्तर त्या दिसा दी आनी जे कितें तुवें केलाय न्हू आनी पोस्ट घातलाय तो एक्च्युअल म्हाका बऱ्याक केलें तुवें की खंय तरी तूं एक्सेप्ट करताय की तूं ह्या सगळ्या इललिगलिटी बांदगडींनी आसा म्हणून सो गोंयकारांनी सगळ्यांनी हेचेर लक्ष दिवचें आनी ह्या मनशाचेर इन फ्युचरान बारकायेन लक्ष दवरचें की म्हापसान इललिगलिटी कशी जाता आनी हो मनीस खरोखर जे पळय आतंकवादी बीन जर कोण आसा जाल्यार तांकां गना बीन खंय सप्लाय करता इलिगली जाल्यार हेजे इन्फॉर्मेशन सुद्दां जर गावता डायरेक्ट सीबीआयक दिया की अशें अशें हेज्या घरान चलता म्हणून.